The Corporation of City of Panjim has initiated pre-monsoon preparedness work across the city, but residents have raised concern after the designated parking area was reportedly used for garbage storage. Locals have urged authorities to clear the waste and restore the facility, calling for the better planning to avoid disruption of public infrastructure. नमस्कार. समेस्तांक माई मोगाचो येवकार. सध्या पणजे CCP म्युनिसिपालिटीन अंदूच्या वर्साचे प्री मॉन्सून साफसफाईच्या कामाक नेटान सुरवात केल्ली आसा. चलात तर नदर मारया मान्सून पूर्व कामाच्या नियोजनाचेर. समोर दिसण्याक येता तो जावन आसा पणजेचो मार्केट परिसर. नुस्त्याच्या बाजारा लागसर ह्या ड्रेनेजीच्या नितळसाणीच्या कामाक सुरवात जाल्ली आसा. बाई प्री मॉन्सून वर्क रे केन्ना स्टार्ट केलें काम? हें पळयात, CCP कामगारांनी बांदोडकर मार्गा वयल्या ड्रेनेजच्यो साफ करून बरीच रेंव भायर काडिल्ली आसा. रेंवेची भली मोठी रास आमकां दिश्टी पडटा. अशें साफसफाईचें काम केल्या उपरांत हो भायर काडिल्लो कचरो, माती आनीक रेंव जी लोकांच्या पार्किंग जाग्यार जमा केल्या ती रोखडीच आनी बेगीच्या बेगीन खाली करची अशी स्थानीक तशेंच लोकल लोकांची मागणी आसा. आशा करता संबंधीत अधिकारी प्री मॉन्सून कामा बरोबर हेर नितळसाणीचेर प्रामुख्यान लक्ष केंद्रीत करतले. देव बरें करूं.